नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. भारत आणि पाकिस्तान मजगती चालू आशिल्ल्या तणावाच्या परिस्थितीक लागून केंद्र सरकारान देशातल्या गरजेच्या वेवस्थेचेर आणि सेवांच्या तयारी विशीं नियाळ बसका घेतली. राष्ट्रीय सुरक्षे संबंधित उप्राशिल्ल्या परिस्थितीक लागून केंद्र सरकाराच्या दर एक मंत्रालय आणि खात्याक राष्ट्रीय तयारी आणि आंतर मंत्रालयीन समन्वय घडून हाडपा खातीर म्हत्वाची पावलां उखल्ल्यात. केंद्रीय भलायकी मंत्री जे.पी. नड्डा हांणी आयज भलायकी खात्यांतली मुळावी बांधावळ आणि तयारी विशीं आपल्या मंत्रालयाच्या वरिष्ठ अधिकाऱ्यांकडेन नियाळ बसका घेतली. केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी BSF आणि CISFच्या महानिर्देशकांची बसका आपोवन सध्याच्या परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. दर खिणाक बदलपी परिस्थितीच्या फाटभुंयेर ह्या दळांच्या तयारी विशीं घरमंत्री अमित शाह हांणी चर्चा केली. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी CDS बरोबर बसका घेवन सैन्य दळाच्या तयारी विशीं चर्चा केली. इतल्या मजगती नागरी संरक्षण संचालनालय आयज दनपारां नवी दिल्लीन एअर रेड सायरनाची चांचणी करपाचें थारायलां. 15 ते 20 मिनटां खातीर जावपी ह्या चांचणी वेळार सामान्य लोकांनी शांत रावून सहयोग करचे अशें आवाहन केलां. भारत आणि पाकिस्तान मजगती उप्राशिल्ल्या झुजा सारक्या परिस्थितीक लागून वेगवेगळ्या सामाजीक माध्यमांचेर प्रसारीत जावपी खबरांची सखोल चवकशी केल्या उपरांतूच आणि सरकारी सुत्रां कडल्यान मेळिल्ल्या माहितीचेर विश्वास दवरचो अशी कळोवणी सरकारान केल्या. सामाजीक संकेतथळाचेर अवैध चित्रफिती वितरीत जातात, जातून देशातल्या कांय भागांत पाकिस्तानान हल्लो केल्ल्याचें दाखयलां. पाकिस्तानांतल्यान प्रसारीत जावपी असल्या फटकीच्या बातम्यांचेर विश्वास दवरचो न्हय अशें कळकळीचें आवाहन सरकारान केलां. प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरोच्या फॅक्ट चेक समितीन ह्या फटीच्या बातम्यांचेर खर निशेध उक्तायला. पयलीं जाल्ल्या दुसऱ्याच घडणुकांच्यो चित्रफिती प्रसारीत करून पाकिस्तान आपणे हल्लो केल्ल्याचे दावे करता हाका बळी पडचे न्हय अशें नागरिकांक आवाहन केलां. पाकिस्तान असल्यो चुकीच्यो खबरो प्रसारीत करून भारतीय नागरिकां मदीं वातावरण पातळपाचो प्रयत्न करता अशें केंद्रीय सुत्रांनी कळीत केलां. केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन हांच्या अध्यक्षतेखाला आयज बँक आणि वित्तीय संस्थांची सायबर सुरक्षा तयारीची समीक्षा बसका जावपाची आसा. ATM रोख जमा आणि काडपाची मशिनां तशेंच सगळ्यो डिजिटल सेवा पुरायपणान चालू आसा आणि भौशीक वापरा खातीर उपलब्ध आसात अशी माहिती भौशीक क्षेत्रांतल्या बँकांनी दिल्या. नागरिकांनी चुकीच्या माहितीचेर आदारून रावचे न्हय तशेंच लागींच्या बँकेच्या शाखे कडेन संपर्क सादचो अशें आवाहन केलां. दुसरे वटेन भारतीय तेल महामंडळान देशभरान इंधनाचो भरपूर सांठो आसा आणि ताची पुरवण सुटसुटीतपणान चालू आसा अशें आश्वासन दिलां. सगळ्यांक फावो तितलें इंधन मेळपाची खात्री दितना लोकांनी भियेनासतना आणि गरजे भायर धांवपळ करनासतना सरकारी सुत्रांच्या माहितीचेर विश्वास दवरचो अशें म्हळां. पणजेच्या उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान बॉम्ब दवरिल्ल्याची माहिती दिवपी एक संदेश सरकारी ईमेलाचेर आयिल्ल्यान इमारतींतल्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांक तशेंच नागरिकांक भायर काडले. बॉम्ब निकामी करपी पथक घडणूक स्थळार दाखल जावन फुडली तपासणी चालू आसा. हे विशीं अदीक माहिती उत्तर गोंयचे अतिरिक्त जिल्लोधिकारी महादेव आरोंदेकार हांणी दिल्या. मेल येयले आमकां कितें ब्लास्ट करता म्हणून. ओके सर, कितल्यांक सुमार मेल येयली? मेल एक्झॅक्ट टायम सकाळी आयज येयले मागीर आमी सकाळी चॅक केलें. ओके 3:30 पयलीं भायर सरा ना जाल्यार ब्लास्ट करता अशें म्हणून मेल येयली. ओके तुमच्या ऑफिशियल ईमेल आयडीचेर? हय पयलीं एक आमकां ऑफिसान बादेज म्हापसा केल्ली तशें सेम मेल आतां आमकां केल्या सो आमी पुलिशेक कळयलें. मेल धाडपी कोण मुप्पल लक्ष्मणराव @outlook.com आसा. तर केन्ना 3:30 ब्लास्ट करता इवॅक्युएट बाय 3:30 PM म्हणून मेसेज येयला. तुम्ही सगळो स्टाफ भायर येयलो सर? स्टाफ भायर काडलो सगळो फूल एंटायर सांगला चॅक करता. ओके फूल एंटायर स्टाफ भायर काडलो न्ही?
भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी टर्शरी कॅन्सर केअर कॅम्प इस्पितळ इमारतीच्या दुसऱ्या स्लॅबाची पळोवणी केली. बांबोळे तयार जावपी ह्या नव्या इमारतीची पळोवणी करतना गोंय वैजकीय महाविद्यालयाचे डीन शिवानंद बांदेकार आनी हेर अधिकारी हजर आशिल्ले. केंद्रीय भलायकी मंत्री जे.पी. नड्डा हांच्या मार्गदर्शनाखाला बऱ्यांतली बरी भलायकी सुविधा थळाव्या लोकांक मेळची हे खातीर यत्न चालू आसात अशें भलायकी मंत्र्यांनी सांगलें. प्रोटॉन थेरपी गोंयांत यशस्वीपणान राबोवपा खातीर सरकार वावुरता अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी खबराकारांक म्हायती दितना सांगलें. आमी आयज दर फावट जशें SSPचें सुपरविजन आमी करताले दर फावट आमी स्लॅब जेन्ना घातला आयज कॅन्सराच्या हॉस्पिटलाचें सेकंड स्लॅब आमी घातला आनी गोंयचे जनते खातीर हे आमी जें सांगलेलें की बेगिना बेगीन आमी तें कमिशन आमी करपाक जाय म्हणून आमी क्लोजली मॉनिटर करता. ते देशाचे प्रधानमंत्री आमकां गोंयचे जनतेक आनी आमच्या परिसराचे जनतेक हे ह्या तरेचे आमकां हॉस्पिटल तेंच्या माध्यमांतल्यान आमकां गावला. देशाचे आमचे आरोग्य मंत्री आनी जे.पी. नड्डाजी यांचे मार्गदर्शन आम्ही कंटिन्युअसली घेता आणि त्याच बरोबर देशाचे प्रधानमंत्रीची विचारधारा की सगळ्यांक योग्य तरेचे कॅन्सराचे ट्रिटमेंट आम्ही दिवपाक जाय आनी प्रिव्हेंटीव हेजेर बी आमचें काम चालू आसा. त्याचबरोबर हे आयडेंटिफाय केला HSCC कन्सल्टंट अपॉइंटमेंट करपाक प्रोटॉन थेरपी खातीर आनी तो प्रपोजल आमी योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न. HSCC एक वेगळ्या तरेची चर्चा अशी चल्ल्या म्हणजे प्रोटॉन थेरपी आनी प्रोटॉन हे ट्रिटमेंट जे आमी म्हणटा ते योग्य तरेन आमी ह्या परिसरान आमी घालपाक शकतले अशें म्हाका दिसता आनी फाटल्यान बी आमी अनावन्स केल्ले हे आमी फास्ट ट्रॅकार आमी व्हरतले. त्याच बरोबर हांगा आमी 2 बिल्डिंग्स आमी आयडेंटिफाय करता. डॉक्टरां खातीर एक बिल्डींग म्हणजे फ्लॅट्स आनी त्या तरेची गोश्टी आनी एक बिल्डींग आमी एक पेशंटाक रावपाक म्हणून. सध्या उप्राशिल्ल्या परिस्थितीक लागून आणि देशाच्या सुरक्षेच्या फाटभुंयेर भारतीय क्रिकेट नियामक मंडळान चालू आशिल्ल्या IPL T20 क्रिकेट सर्तीच्या हाच्यो फुडल्यो सगळ्यो मॅची स्थगीत केल्यात. भारत पाकिस्तान तणावाच्या फाटभुंयेर क्रिकेट नियामक मंडळान ही म्हत्वाची भूमिका घेतल्या. IPL क्रिकेट सर्तीचे हाचे फुडले वेळापत्रक आणि खेळ जावपी स्थाना विशीं फुडली म्हायती परिस्थितीचो नियाळ घेतल्या उपरांत आणि संबंधित अधिकारिणी बरोबर चर्चा केल्या उपरांत घेतले अशी माहिती क्रिकेट नियामक मंडळान दिल्या. पणजी दूरदर्शन केंद्राचे खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळाचेर पळोवंक शकता. ते खातीर आमचे X हँडल @DD News पणजी, फेसबुक पेज DD News पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD News गोवाचेर पळोवंक शकता. तशेंच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवंक शकता. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारती नवे OTT ॲप सुरू केला जाचें नांव आसा वेव्स. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळीचो आनंद रसीक घेवंक शकता. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्स ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचे आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळीचो आस्वाद घेवचो. इतल्यान हे खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रान. नमस्कार. Big welcome to each and every one of you. I think we are more than 1,000 feet above sea level at Doordarshan in Altin. Very nice to have you, and because this is a very special day for all of us at Doordarshan Goa, because we are about to tell you about a very nice venture that was launched in November 2024 on the first day of the International Film Festival, when our CEO Mr. Gaurav Dwivedi came to Goa, and along with the Honorable Chief Minister of Goa, they launched Waves,
a new OTT platform which has been designed by Prasar Bharati for people not only from around the country, but from around the world. And to tell you all more about it, through this session, we'll be explaining to you what is Waves all about. But before we explain on a person-to-person basis, we'd like you to watch this audio video.